सगळ्यांक येवकार. काल आमी चिरपुट्याक जे आजीची शिरोकोशीचे केवीन श्रीकांत नायक हेच्या घरा कडेन आमी विजीट दिल्ली आनी जे फाटी पयर जो न्यूज येयल्लो प्रुडंटाचेर की तेच्या घराचेर दरड कोसळ्ळ्या म्हणून आनी त्या प्रमाणे आमी थंय वचून विजीट दिले नंतर आमकां कळ्ळें खरेंच त्या घराचेर दरड कोसळून तेजी लुकसाणी जाल्ली आसा आनी थंय जी खूब मोठी झाडां आसा आनी ती झाडां खरें म्हणल्यार एक देवाची तशी कृपा अशी हांव म्हणटा. कित्याक जर मोठो पावस पडलेलो असोत आनी जर वारें येयल्लें न्ही जाल्यार ती झाडां तेच्या घराचेर पडोन तेजे आनी खूब मोठी लुकसाण जातली आशिल्ली. तेन्ना आमी ताका मेळ्ळे नंतर आमी ताका सांगलेलें आमी पंचायतीक वयतले आनी आमी सरपंचाक सांगताले की बाबा थंय वचून मातशें पळयचें म्हणून की तेजी कितें लुकसाण जालें कितें. आनी त्या प्रमाणे आमी आयज सरपंचाक मेळ्ळे. सरपंचान सांगलां आपूण बेगीनूच थंय वयतली आपूण पळयतली आनी जी झाडां जावं कितें थंय कितें तेजी दरड कोसळपाची आसा ती आपूण बेगींतले बेगीन काम करून घेतलें अशें तें आमकां उतर दिल्लें आसा आनी तें उतर ती पायटली अशें आमी अपेक्षा धरून देव बरें करूं म्हणटा.